देव बरी सांज दिवं भाव भयणांनो आनी युगा तुमकां स्वागत तुमकां हेच्या ह्या सांजेच्या पेकोणेकसो पावस म्हणल्यार त्या मागण्याक खंयसर तुमी आसात त्या जाग्यार पडूं दी पावस बेसांव आसो तुमच्या कुटुंबांत गरज आसा तितलें देव तुमकां हेचे दिसा दिवं. मोगाळ भावन आनी भयणो आसा तें नांव जेजूचें नांव. ताच्या नांवाक आमी उलो मारतना बेसांवां गॅरंटी जावन आमकां मेळटा. देवदूत सदांच तमानासतना ताचे भोंवतणी जेजू भोंवतणी वेडो घालतात आनी गायतात हालेलुया. तांचे सोवे आमी मेळया सांगाता गावया जेजू हालेलुया. सगळीं ताळयो पेटोवन सांगाता मेळोवन. Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù. Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù. पाक्यांक सोदून तो आयलो, पाक्यांचो मोग ताका आसा देखून तो तांकां आपयता आपणाशी. म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणो, खुर्सार जीव दिवन ताणें म्हाका तुका सोडून दिला, सगळें सोडून तुका म्हाका सोदता. कितली चड मोगाची आमी ताच्या दिश्टीन ताच्या नदरेन. मोगाळ भावन आनी भयणो, ताची संवय आमी रावुया, ताच्या नांवाक उलो मारुया. Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù. Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù. पाक्यांक सोदून आयलो जेजू, जेजू, पाक्यांचो मोग केलो जेजू, जेजू, पाक्यांक आपोवंक आयलो जेजू, जेजू, खुर्साचेर जीव दिलो जेजू. पाक्यांक सोदून आयलो जेजू, जेजू, पाक्यांचो मोग केलो जेजू, जेजू, पाक्यांक आपोवंक आयलो जेजू, जेजू, खुर्साचेर जीव दिलो जेजू. जेजू, हालेलुया, जेजू, हालेलुया, जेजू, हालेलुया, जेजू. भाव भयणांनो, तो आमकां आपयता. तानेलानो म्हजी शियेयात, म्हजें तोंड पियेयात. बुकेल्यांक ताणें खावंक दिला. तान भूक भागता जेजू थंय. आदार नातली आदार सोदून आयली आयली जेजू लागीं. खाली हातान जेजून तांकां पाटी धाडूंक ना. रडोन रडोन आयली ती हांसोन नासून घरा गेली. हे सगळे उडास काडून बावडतान वाडुया आनी आयचे दिसा भुगतान आमकां आसा जाल्यार ह्या गायना उदेशी जेजू लागीं येवया. आदाराची गरज आसा जाल्यार ताचे थंय सोदुया. दुखां आसा दोळ्यान घेवया ताचे लागीं, कित्याक ते ती दुखां आमच्या दोळ्यांतली तो पुसून काडटलो. सांगाता मेळया भाव भयणांनो, उलो मारूं जेजूच्या नांवाक. Gesù, alleluia, Gesù, गावया. जेजू हालेलुया, जेजू हालेलुया, जेजू हालेलुया, जेजू. तानेल्यांक पियोंक दिता जेजू, जेजू. भुकेल्यांक खावंक दिता जेजू, जेजू. आदा सोतेल्यांक दिता जेजू, जेजू. रडटेल्यांक पुजून दिता जेजू. तानेल्यांक पियोंक दिता जेजू, जेजू. भुकेल्यांक खावंक दिता जेजू, जेजू. आदा सोतेल्यांक दिता जेजू, जेजू. रडटेल्यांक पुजून दिता जेजू. जेजू हालेलुया, जेजू हालेलुया, जेजू हालेलुया, जेजू. जेजू हालेलुया, जेजू हालेलुया, जेजू हालेलुया, जेजू. एक एक पुडी जिवितांत परिस्थिती अशी येता कंच्याक लागून आमचें तोंडच बंद जाता. पूण भिरांत कित्याक जेन्ना मोन्यांक जीप दिलो जेजू आमच्या सांगाता आसा. ताणें म्हणलें आसा तुजें तोंडच उक्तें कर, तुज्या बदलाक हांव उलयतलो. मोगाळ बावन आनी बेणो ताणें म्हणलें आसा जर तर तूं बरें तें उलयताय तुजें तोंड बदलतलें जावं म्हजें तोंड. आनी आमच्या तोंडांत भायर सरता ती उतरां आयकतल्यांक बरी लागतली, पिडेस्तांक बरें करतली. मोगाळ बावन आनी बेणो कडेन आमचें कान बंद जालां ताच्या उतराक. आयच्या ह्या दिसा आमी मागया जेजू म्हजें कान उक्तें कर. खुटी आमी जाल्या ताची वाट आमी समजूंक शकना, वळखूंक शकना, काळोखान सासपिता. भेटून दिवया ही आमची जिविताच्या हातान आनी मागया पळयसो कुड्डो जाल्या आज म्हाका तुजी वाट दाखय. पातकांत मेल्लोल्या आमकां जिवें करूंक येता जेजू. आमी खंयसर आसा थंयसर येता हो विश्वास दवरून सांगाता गावया. जेजू हालेलुया, जेजू हालेलुया, जेजू हालेलुया, जेजू. जेजू हालेलुया, जेजू हालेलुया, जेजू हालेलुया, जेजू. मोन्यांक जीप दिलो जेजू, जेजू. बेऱ्यांक आयकूंक दिता जेजू, जेजू. कुड्ड्यांक दीश दिता जेजू, जेजू. मेलोल्यांक जिवें कोता जेजू. मोन्यांक जीप दिलो जेजू, जेजू. बेऱ्यांक आयकूंक दिता जेजू, जेजू. कुड्ड्यांक दीश दिता जेजू, जेजू. मेलोल्यांक जिवें कोता जेजू. जेजू हालेलुया, जेजू हालेलुया, जेजू हालेलुया, जेजू. जेजू, जेजू. मोगीच्या भाव भयणीनो, क्रिस्तेणेच्या काळाक थांय जावन थोडी शिकवण आतां आमी आयकुया. क्रिस्ताची येणें आमच्या मद्यागात जावच्याक आमकां मेळिल्लो वर्तो काळ जावन आसा कुरपेचो काळ तो. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तान आमचे थंय येवच्याक जाय ते अर्थ आमी समजून घेवयेत. क्रिस्त आमचे थंय आयला म्हण थोडी म्हणटात आनी थोडी म्हणटात तो येवन गेला म्हण थोडी म्हणटात आनी थोडी म्हणटात क्रिस्त आमच्या काळजान हर एका दिसा येताच म्हणटात. हें सगळें आमी पळयत आसतना क्रिस्तान आमचे थंय येवचें खंयच्या तरान म्हण आमी आज पळोवया. आमच्या सेतसमारा ह्या आमच्या शहराक कोण व्हडलो व्यक्ती येता म्हळ्यार आमी कितें करता, आमी आसले सगळे रोड रिपेर करता, मात्र न्हय कितें सकाळी गुंडी आसा ते भरता आनी कितेंय नितळाय ना तर ते सगळे जागे नितळ करता. कित्याक कोणी एकलो येवचो आसा आमच्या तेणे थोडे फुडें कोणी एकलो गण्य व्यक्ती येता म्हळ्यार आमकां बारीक खुशी. कित्याक म्हळ्यार त्या रोडार आसले पंडे सगळी सारके जातात. ताजे गण्य व्यक्ती आमी पळोवंक म्हणच्याक न्ही तो आयलो जाल्यार आमचे रोड बरे जातात म्हणल्यार एक चिंताप आमचें तें आसा. कित्याक ताका येवकार करूंक ताका स्विकार करूंक भोवा परबायची तयाराय आमी करता ह्या संवसारांत. हे कित्याक त्या गण्य व्यक्तीच्या मेसवणेक आमी पात्र जाय जाय. ताणें हें पळोवन कोण तो ताच्या सकयलो अधिकारी आसा ताका शाबासकी उसारी जाय आनी ताचे विशयान बरें उलय जाय म्हणल्या खातीर आमी कितें करता सगळें स्वच्छ करून दवरता. मगेच्यानो कितें आमच्या जिवनांत आमी करता गे म्हळ्यार आमच्या जिवनांत ती तसली तारे करच्याक आमकां इल्ली सर्जरी करच्याक मेळ्ळो जावन आसा क्रिस्त येण्याचो काळ. हो काळ सम्यान आमचे थंय दरवस्त मापान येवन आमचे थंय जायतें बरेंपण जावच्याक आमकां कृपेन बरसो वेळ. ह्या वेळा आमी बरोशान ताच्या खातीर आमी होंदोन आसा. आमी म्हणटा is a season of hope म्हळ्यार बरवश्याचो काळ तो जावन आसा. कसलो बरवसो. आनी आतां आमी हो हें वरस बरोशाचे यात्रिकांचे वर्ते पयणाक सरी केल्लें आसता. बरोशाची यात्रिकां आमी सम्याचें येणें खंयच्या तरान घेता तें आमी पयलें पळोवया. सम्याचें येणें चार तरान आमी समजून घेवयेत. एक सोमी आमच्या मदगात जल्मलो तो वेळ बापान ताच्या भुरग्यांचो इतलो वर्तो मोग केलो गी त्या मोगा खातीर ताणें कितें केलें, ताणें आपल्या एकल्याच पुता आपल्या थंय सोंड धरूं ना, आपल्या थंय धरून धरूं ना, ताच्या बदलाक तो म्हणा लागलो म्हज्या पुताक हांव धाडटालो. कित्याक म्हज्या पुतान मात्र तांचें रक्षण करूंक जाता. सम्याच्या वर्त्या जिवितांत पातका विणें तो जियेलो, त्या देखून पातका विणें तो सम्या बापा थंय आसलो. ह्या संवसाराक ताणें येजय तर बापाची खुशी ती जावन आसली. त्या खातीर जोन्स एवांजेलान आमी केदाळें वचता देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताणें ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या खातीर ह्या संवसारात दान दिलो. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. देवाक आर्गां आमी पाठोवया कित्याक ताच्या एकल्याच पुता ताणें आमकां दान दिला. ताच्या एकल्याच पुताक आ संवसाराक शब्द जावन आसलो, देवा सांगता तो शब्द आसलो. ह्या संवसारा येवन मनीस जावन ताणें जल्म घेतलो. ह्या देखून आमच्या जिवनांत सम्याचें येणें बेथलेहेम शहरांत पयल्या फावटी गोरवांच्या खावण्यार जाल्लें जावन आसा. प्रासतपणाचो वेळ येता आसतना ती त्या ऑगस्टस चक्रवर्तीच्या वेळार खानीसमारी खातीर थंय गेल्ली आनी त्या वेळार तांकां खंय जागो मेळना आनी सोदून वचून जागो मेळनातल्या वेळार तांकां जागो मेळिल्लो जावन आसा गोरवांचे खावणेर. त्या गोरवांच्या खावणेर मरयेच्या उदारी आसलो बाळ संवसाराक येवन ताणें जल्म घेतलो. मात्र न्हय जल्मांत आमा सर्वांच्या वर्त्या उदारगत्या खातीर देवान दिल्लें तें वर्तें योजन श्रेश्ठ योजन जावन आसा. मोगाचें न्हू अतिश्रेश्ठ योजन देवाचें त्या पुतान ह्या संवसाराक येवन संवसारान देंवन संवसारान जल्म घेवन आमचे बसत सगळ्या संवसाराच्या सलवसांवा खातीर ताणें आपलो जीव दिवच्याक बापान ताका पयले फावटी ह्या संवसारात धाडलो. 2020 आनी 4 इसवे पयले तो ह्या संवसारा पयले फावटी बेथलेहेम शारांत आयिल्लो. तुमी कोणी इस्रायल जेरुजलेमाक गेल्या जाल्यार तुमकां कळीत जाता त्या जाग्यार मोगाचें न्हू इतल्या अपुरबाय तरान तो दवरला. आनी आमी वेता आसतनाय बागोवन वचत जाय गोरवांच्या खावणेर म्हणल्या बरीच ताका थंय दवरलो आमी पळयता. आनी तो जागो वर्तो पवित्र जागो आज जावन आसा. कित्याक पयले फावटी सोडवणदाराचे जल्म ह्या संवसारांत एक मनीस जावन तो जल्मलो आनी तस आमच्या मदेगात तो जियेलो. तो शब्द थंयच मनीस जावन उरोंक ना, आमच्या मदेगात जियेलो, आमचे बरीच मनीस तो जालो. सैमान तो मनीस तरी दैवीक तरान देवा सांगाता तो आसलो. आनी ह्या देखून ताका दिल्लें मिसांव बऱ्या तरान ताणें सांबाळ्ळें. श्रेश्ठ योजन म्हळ्यार हांवें कित्याक म्हळ्यार देवाचें श्रेश्ठ योजन आपल्या पुताक दिल्लें. पुताकी कळीत आसलें, देवाकी कळीत आसलें. देवान ताका दिता आसतना सगळ्या संवसाराच्या सल्वसांवा खातीर, सगळ्यांकी राखच्या खातीर, सगळ्यांकी वर्त्या तरान सांबाळच्या खातीर ताका संवसाराक ताणें धाडिल्लो. आनी अशें आसता श्रेश्ठ योजनाक सम्यान आपलो सहकार दिलो. बापाचें योजन पुताक बरें करून कळीत आसलें. कित्याक आज जायते जाणां आमी पळयलें जाल्यार बिजनेसांत आपल्या भुरग्यांक बऱ्या तरान तरबती दिवंक शकतात, बऱ्या तरान आपले बिजनेस कशें मुखार वचूंक जाय म्हूण न्ही, तांकां बऱ्यांतलें बरें शिकप दिवन आतां केल्ल्याचें वर्त्या तरान ते बिजनेस वाडोवंक, तो व्यापार वाडोवंक आमच्या लौकीक ह्या संवसारांत आज मनीस पेसाडटा. पेसाडटाना एखाद्या वेळार तो मनीस कोणें तें बिजनेस घेतलें तेज्या पुतान जावन ताच्या धुवेन जावन दी तें बरें करून ताणें चलोवना तर कितें जाता, तें बिजनेस पडोन वेता, तो वेव्हार पडोन वेता, तो व्यापार पडोन वेता. तेच प्रमाणे सोम्यान आपल्या बापाच्या मिसांवाक पाठिंबो दिनातलो जाल्यार, साकार दिनातलो जाल्यार तें मिसांव पडोन वेता आसलें. तें मिसांव मुखारसून वचोंक बारीक ते कश्ट जाता आसले. मगाचे भावन आनी भयणीनो कितले अपुरबाय तरान सोम्याचें मिसांव तें बापान दिल्लें ताणें सांबाळ्ळें. आपल्या बापाच्या वर्त्या कुशेकाल तो जियेलो. बापाच्या कुशे म्हणे कितेंच तो जियोंक ना. 12 वर्सांच्या प्रायर तो म्हणा लागलो म्हणजे बापाची खुशी करची म्हण तुमकां तुमी नेणांत गी, तुमी नेणांत गी पळया. आनी अशें आसता सोम्याचें वर्ते जनान पयले फावटी ह्या संवसाराक सोडवणदार आयिल्लो. तें जावन आसा क्रिस्तचें पयलें येणें ह्या संवसारांत ह्या भुंयंत. दुसरें येणें केदाळ जातालें? दुसरें येणें आमी म्हणटा अकरेच्या दिसा परत तो येतालो, परत येतालो. कोणाची झडती करूंक? सगळ्या चिव्या आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक तो येतालो, येतालो. आनी तें केन्ना म्हूण आमकां कळीत ना. त्या देखून आमकां म्हणटात सदांच जागे रावा, जागृत रावा, तुमची तयारी करून रावा. तुमी तुमचो धनी येता आसतना जो कोण व्हरता पारत रावन आपल्या धनयाची सेवा करता, धनयाचें कार्य बऱ्या तरान करता, ताका देवच वर्त्या तरान मानून घेतालो. आनी तसलें दुसरें येणें सोम्याचें जाता आसतना आमी अपुरबाय तरान सोम्याची मोगाची भुरगीं जाल्या हांव जाल्यार तोच आमच्या मदगात येतालो, खामार बांदतालो आनी आमकां त्या सालींत बसोवन जेवणाच्या सालांत आमचे वर्ते उपाचार तो करतालो. म्हजे भावन आनी भयणीनो आमच्या जिवनांत दुसरें देवा जेजूचें येणें केदाळ म्हूण आमकां कळीत ना. तयार आमी रावचें, तयार आमी जावचें, हर एका घडी आमी तयार जावचें. तिसरें जेजूचें येणें आसा कुमगरादोरी पवित्र एवकरिस्ताच्या सक्रामेंतान. आनी थंय पवित्र एवकरिस्ताचो सक्रामेंत आमी स्विकार करतना दोन तरांनी करयात. आमच्या काळजान दोन तरान ताणें एक पातक आसून ललाण पातकां ती बगसतात म्हणल्यार वर्त्या बरवशान, सम्याच्या वर्त्या आदारान, सम्याच्या वर्त्या खाकुतीन म्हजे थंय तो येवं दी, म्हज्या काळजान तो रिगोवन दी, म्हज्या जिवनांत जायते अभिवृद्धी हाडून दी. अभिवृद्धी म्हळ्यार बदलावण, बदलावण. आनी त्या खातीर आमी पातकांत आसल्यार थोडे फावटी कुमगार सेवसो जावन आसा. आनी एका तरान आमी पळयलें जाल्यार पातक म्हजें तें आसा, म्हाका सोम्याक स्विकार करूंक साध्य ना म्हूण हांवें वगेत बसचें न्हय. हांवें कुमसार जाय जाय, कुमसार जावन त्या कुमसारीच्या वरत्या भगिदारपणान सक्रामेंताच्या त्या बेसावान त्या सक्रामेंताच्या दैवीकपणान हांव नितळ जाल्लो. सोम्याक स्विकार करतना संपूर्ण तरान सोमी म्हजें थंय जियेता, हांव न्हय. संपावल म्हणटा कितें, हांव न्हय, तूं जियेताय. कोण? सोमी जियेता. आं, सोमी जियेता. त्या खातीर आमी म्हणटा सोम्याचें येणें आमच्या जिवनांत जावच्याक आमी पेसाडटा. आनी हें जावन आसा पवित्र मिसाच्या बलिदानान. जायते जाणां आमकां मिसा वचोंक नाका, जायते जाणां पळयता आमी मोगाच्या प्रायेची मात्र मिसां येतात, तर हेरांक खंय वेतात, हेरांक तें नाका जाय, भोव गरजेचें जावन आसा. तिसरें येणें सोम्याचें आमच्या जिवनांत भोव वापरपाचें जावन आसा आनी ताची घटाय आमकां मेळटा. त्या देखून आमची मलगाडी आजूय बावार्थ सांबाळ्ळें बऱ्या तरान जिवन आसा, तर त्याय बावार्थांच्या काळार कांय क्रिश्चन पॉप्युलेशन कांय चड नासलें, आतांचे बरें 2 सगळ्यांचे की उण्यांत आसा. आनी अशें आसता तांकां जाय जाली गोवा चल्याक चली, चलयेक चलो मेळटाली, आज आमकां मेळना न्ही. कित्याक म्हळ्यार आमची बुदवंत काय जाणवाय काय जाय ती चड जाल्या. त्या देखून आमकां सोम्याची गरज म्हूण आज दिसना. त्या देखून आमी कोणा सांगता कितें केल्यार जाता म्हणल्यार बरें आमी आज हेणें तेणें वेता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तिसरें सक्रामेंताचें वर्तें दायज आमच्या काळजांत सोम्यान येवचें. 2 बावट्ट लोक सांगात येताना मात्र मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तो एक सक्रामेंत जावंक शकता. आनी त्या सक्रामेंताद्वारी दोगांनी जेजू क्रिस्ताक स्विकार करता आसतना सोम्याचें तिसरें येणें आमच्या काळजांत जाता आसतना जायते अभिवृद्धी थंय जाता. आमची काजारां वापर भायतरान बऱ्यान चलोवंक आमकां सोमी आदार दिता. चवथें येणें जावन आसा दैनंदीन दिसांनी ताणें आमकां भेटचें. खंयच्या वेळार तो भेटता म्हूण आमकां कळयत ना, तो अपुट्ट वेळ आमी त्या खातीर सपरेट राखची म्हूण कांय गरज ना. हर एका दिसा आमचें जिवन बऱ्या तरान आमी जियोवचें, आमच्या जिवनांत पातक नासतना आमी रावचें मात्र न्हय आसता सोम्याच्या वरत्या आदारान आमी जियेत आसतना हर एका वेळा मागण्याची आमी जावची, पवित्र आमी जावची, पवित्रपणांत आमी भरचें. आनी तें जावन आसा वर्तें जिवीत आमच्या सोम्याचें ताणें आमकां दिवचें. तर आदवेंत काळ क्रिस्तीणाचो काळ कसलो काळ तो सोम्यान आमच्या थंय दरबाज पान बरवयसो उपजोवच्या खातीर परत परत येवचो. त्या देखून आमची काळजां मनां आमी नितळ करूंक जाय. बरोवशाची यात्रीक म्हळ्यार पावना मोगाचें न्हू, बरोवसो आमचें थंय आसा जाय. सोमी म्हजो सोम्या थंय आसतना कांयच उणें ना, त्यो अर्थे भोगाप बांदपासांत आशिल्ल्यांक बांदपास तुटोवन उडोवच्याक, जैतानाच्या दावल्यांत पडवल्यांक सैतांची दावली तुटोवन काल पयस सरोवच्याक जावन आसा क्रिस्ताचें येणें. आमच्या सांगाता क्रिस्ताचें येणें जातना शिनागोगांत कशें जेजू वेता आसतना जेवसार बोब मारून म्हणा लागले, तूं कित्याक आमकां त्रास दिवंक आयलाय, आमकां त्रास दिनाका, आमकां त्रास दिनाका. आज सोमी आमकां आपयता आनी म्हणटा तुमच्या जिवनांत आसलें हर एकी उणेपण, मेळेपण, खोटेपण, कापाटीपण कान उडोवच्याक क्रिस्ताचें येणें आदवेंताचे 4 हप्ते आमकां भोव मोगाचे जावन आसात. मोगाचे न्हू आदवेंत म्हणटा आसतना बरवसो, बरवसो म्हणटा आसतना तो आमच्या जिवितांत यथेश्ट जिवंक जाय जाली सर कृपा आमी मागोवन घेवया. सरस्पत देव चड आनी चड मापान पयलें क्रिस्तचे जनान्या संवसारां, दुसरें अखेरीच्या दुसऱ्या पटी ताणें येवचें, तिसरें त्याच मिसाच्या बलिदान कुमगाराद्वारे, चवथें दैनंदीन जिवनांत ताणें आमच्या सांगाता जियोवचें. हें येणें आमकां सर्वांक पावो जावं दी. बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवे आमेन. उगळा पाक फावो महिमा जाव तुका, मुझे हाते उबारून सदा तुका वर्गा दिता. उगळा पाक फावो महिमा जाव तुका, मुझे हाते उबारून सदां तुका हांव अर्गां दिता उगळपाक फावो महिमा जावं तुका मुझे हात उबारू सदां तुका हांव अर्गां दिता उगळपाक फावो महिमा जावं तुका मुझे हात उबारू सदां तुका हांव अर्गां दिता महोन्नत तूं अद्भुतां केलाय तुवें तुजो सारको दुसरो ना तुजो सारको दुसरो ना महोन्नत तूं अद्भुतां केलाय तुवें तुजो सारको दुसरो ना तुजो सारको दुसरो ना सोमिया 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 संभाल सोमिया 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 संभाल उगळपाक फावो उगळप तुका महिमा जावं तुका महिमा जावं तुका मुझे हात उबारू मुझे सगळे हात उबारून उगळपाक फावो बापा तुका महिमा जावं तुका स्तुती तुजी मुझे हात उबारून मुझे सगळे हात उबारून तुका आमी अर्गां दिता महोन्नत तूं जेजू तूं आमच्या सांगाता सदांच रावंक आयलाय वय तुज्या तसलो तुजो कोणूच ना तुज्या सारको नाच ना वय बापा आमच्या खातीर आयलाय आमकां मेळच्याक आयलाय सोम्या तुजो सारको दुसरो ना सोमिया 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 संभाळ सगळ्यांक आमकां सांबाळ सोम्या सोमिया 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 संभाळ वय सोम्या तूं सामकां जाय जेजू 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 काकलूत कर काकलूत कर जेजू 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 काकलूत कर काकलूत कर. हालेलुया जेजू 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 आमच्या राया जेजू आमच्या मगळा बापा तूं आमच्या सांगात आसा ह्या घडये सगळें बरेंपण दिवच्या तूं आमच्या सांगात आयलाय सोम्या तुज्या वरत्या मोगान सगळें बरेंपण जावच्या जेजू ओ जेजू म्हज्या मगळा बापा तूं म्हज्या सांगात आसाय तर आज वरत्या मापान तूं आसाय सोम्या हालेलुया जेजू hallelujah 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 सबला नमकरी यशति सबरिया चंडिला बला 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 ग्लोरिया बले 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 सो येसू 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 जेजू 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 म्हज्या मोगाच्या बापा म्हज्या मोगाच्या पुता म्हज्या मोगाच्या पवित्र सगळं पवित्र तीन रातीच्या त्रि एक देवा तुका आमी आभार मानता तुका आमी अर्गां दिता सोम्या तुजो उपकार आमी वावडता तुज्या वरत्या मोगान जायतें बरेंपण आमी आशेता hallelujah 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 hallelujah. सर्व आमी सोम्या मुखार आसा मोगाच्या न्हू ह्या वेळार सोमी आमकां पळयता सोमीची तुमची नजर कांसाय आपल्या अपुरबायतनान सोमी म्हणटा हांव आसा हांव तुमच्या सांगात आसा हांव तो तुमचो जेजू हांव तो तुमचो देव आमकां ना दुसरो देव तूंच आमचो देव सोम्या ह्या खातीर सगळे आमी आमची तकली बागोवया सोम्या मुखार सरपडया सोम्याक नमस्कार करुया सोम्याक आभार मानया सोम्या तुका वंदन स्तुती महिमा मान प्रणाम सगळें तुका सोम्या वरत्या थरान आमी सोम्या सांगता एक सव्या. मुगेचे माव भयणीनो आत्वेन काल जावन आसा सोम्यान आमचे थंय भोव अपुरबायतरान येवचें आनी आमी ताका स्वागत करचें. मोगाळ जेजू, तूं आमच्या काळजांत येताय, तूं आमच्या जिवितांत येताय, हर एक बडी तूं आमच्या संगात आसताय. आनी अशें आसतना सोम्या तुका आमी परत आमच्या काळजा मनांत घेवंक अत्रेकता. तुजो आमी वर्तो मोग करता सोम्या, तुजो वर्तो मोग आमी करता आसतना तूं आमकां सणसणिनाय, तुज्या वर्त्या मोगान आमकां भरताय. हातूंत जावन आसा भोव अपुरबायेचो बरवशाचो काळ, बरवशाची यात्रिका आमी सोम्या तुज्या वर्त्या येण्या खातीर आमी मागोवन आसा. तुज्या वर्त्या येण्या हांगा जावन दी सोम्या. सोम्याच्या वर्त्या आदार आमकां सदांच मेळच्याक, सोम्याच्या वर्त्या मोगांत आमी बरया. तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां, तुजो हांव मोग करता सोम्या आतां आनी सदां. तुज्या पांया तळार रावतलो, तुज्या वाटेर हांव चलतलो, तुज्या संगी हांव गायतलो आनी सदांच हांव तुज्या मोगान जियेतलो. सोम्या आमी मोग करता तुजो, तुजो मोग करता जेजू. उलो मारा त्या जेजूक, मोग करता आतां आनी सदां. हर एका घडी हांव तुजो मोग करता. तुज्या पांया तळ रावतलो जेजू, तुझे वाटेन हांव चलतलो जेजू, तुझे संगी हांव गायतलो जेजू, हांव फाटीं सरचो ना. तुज्या पांया तळ तुज्या पांया तळ रावतलो सोम्या, तुज्या वाटेर हांव चलतलो आनी चलतलो सोम्या, आमकां वर्त्या मोगान हांव चलतलो सोम्या. मोगाळा बापा गायतलो जेजू, हांव फाटीं सरचो ना. सोम्याक आमी आर्गां दिवया. सोम्याक वतले आर्गां दिल्यार पावचे ना, हो वेळ ताणें आमकां दिला. करता वय तुजी स्तुती आमी करता सोम्या. तुजो मोग करतना तुका आमी आभार मानता सोम्या. जेजू, ओ जेजू, ओ करता वय सर्व तुजो मोग करूंक आसा. आमच्या काळजान येवच्या, आमच्या जिवनांत येवच्या. ह्या आत्म्यान केला क्रिस्त येण्याच्या काळार तो येतलो तुज्या आनी म्हज्या काळजान, हर एकल्याच्या काळजान, आमच्या घरान, आमच्या हर एका वाटेर तो येतालो सोम्या. आमी चलता तुज्या सांगाता, हांव गायतलो जेजू, हांव फाटीं सरचो ना. तुज्या पांया तळ रावतलो जेजू, तुजे वाटेन हांव चलतलो जेजू, तुज्या संगी हांव गायतलो जेजू, हांव फाटीं सरचो ना. सोम्याच्या वता आदार आमी मागोवन घेवया. वय घडली जावन तुजो मोग करता सोम्या, आमी सगळीं तुजें मोग करता सोम्या. कित्याक तुवें आमचो वर्तो मोग केलाय सोम्या, आमच्या खातीर त्या खुर्सार मेलाय सोम्या. आनी तेच परत तुजें येणें आमच्या थंय जाता आसतना हर एक पिढी तूं आमच्या संगात येताय सोम्या. ह्या खातीर तुजो हांव वर्तो मोग करता, तुका हांव सणसणिना सोम्या. म्हाका तूं नासतना कितेंच करूंक जावचें ना सोम्या, तुज्या विणें हांव कितें करूं सोम्या. म्हाका जाय सोम्या तूं म्हज्या वर्त्या जिवितांत, तूंच म्हजो राय जावन आसाय आनी म्हाका तूं खंडी जावन सणसणिनाय. तुज्या ह्या वर्त्या येण्याक आमी राखून आसा हांव सोम्या. हर एका दिसा जावचें तें येणें, हर एका म्हज्या वावरांत, हर एका आमच्या कामांत, हर एका आमच्या कितें सगळी चिंतनांनी, करण्यांनी, शब्दांनी, हर एका वेळा सोम्या तुजें येणें आमच्या थंय जाता आनी तेंच बरेंपण जावच्याक सोम्या तुजो आदार आमकां तूं दिताय. खंडीत जावन आमी गायता तुज्या सांगाता, केदींच फाटीं सरचो ना, केदींच फाटीं आमी सरची ना सोम्या. तुज्या वरत्या आदारान जियोंक आमकां आदार दी सोम्या. तस समी केदांच फाटीं सरचो ना. पवित्र आत्मो आमकां दिता तें वर्तें बळ. क्रिस्तांवाच्या काळार सोम्या सांगता एक जावन जियोंक जायतें बरेंपण आपणावंक पवित्र आत्म्या आमचे थंय ये. सोम्या जेजू मोगळा बापा सगळ्या पिडेस्तांक गुण करच्या खातीर ह्या क्रिस्तांवाच्या काळार हर एका भुरग्यांच्या काळजांत करो संतोश आनी उल्हास उपजावच्या खातीर तुजें वर्तें देणें जावन आसा तुजें येणें आमकां दिवचें तुजें येणें आमकां मेळिल्लें वर्तें देणें तें वर्तें घेणें आमी सदांच आमच्या जिवनांत अत्रेगून जियोंक आशेता. सम्या धाड तुज्या आत्म्याक आमचे थंय धाड, आमकां तो जाय. त्या आत्म्या द्वारे आमचें जीवन सुफळ जावं दी, नंदन जावं दी, मोलादीक जावं दी, अमलीक जावं दी. धड तुजो आत्मो, धड तुजो आत्मो, सम्या सगळ्या भुरग्यां वयर दांडी आत्मो आमचे आमच्या हर एकल्याचे तो आत्मो देवो दी सम्या ह्या वेळा. जेजू जेजू बाबा तुजो आत्मो आमकां जाय, आमकां जाय. धड तुजो आत्मो आमकां जाय सम्या, वर्त्या तरान आमकां जाय. आत्मो आमचे आमचे वयर दांडी सम्या, आमचे दांडी आत्म्या आत्म्या आमकां जाय. आमच्या सगळ्या कुडींत जायतें बरें म्हण जावच्याक समेच्या आत्म्यान समेच्या बळादीक थराक तुजें वर्त आमली रगत तुवें आमच्या खातीर वरयलें. आज पवित्र आत्म्याच्या जगतेन सगळ्या पिडेस्तांक कसली पिडा ती जावनी तकलेंत तळयो पर्यंत आसल्या हर एका पिडेची पाळां ह्याच वेळार कसलो पडच्या खातीर तुज्या येण्या द्वारे जावनी. थंय आसले सगळी वायट पयस सरोनी, थंय आसले बंदड बांदपा सगळे काण उडय सम्या. तुज्या वरते आदार आमकां बर सम्या, धाड तुज्या आत्म्याक सम्या. जेजू मंगळा बाप्पा तुवें दिलें सगळें बरेंपण आमी वाखाणता. तुज्या वरत्या येण्याक आमी राखून आसल्या तें येणें आज आमच्या सांगात ह्या सगळ्या तरी जाला. पवित्र सगळ्या जेजू अजें येणें हांगा जाला. जेजू आमकां दाखय, आमकां दाखय वरती वाट. आमचे सगळे पिडा कोण कर, आमकां नितळ कर. तुज्या वरत्या बेसावानी आमकां बर चड आनी चड बाबा तुजें बरेंपण आमकां जावच्याक सगळें बरेंपण आमच्या थंय घे सम्या. जेजू तुजो आदार आमकां जाय, जेजू तुजो मोग आमकां जाय, जेजू तुमचो आमकां जाय. सगळें बरेंपण तो आमकां दी सम्या. आमचेर धाड तुजो आत्मो, तुजो आत्मो येवन दी, येवन सम्या. सगळें बरेंपण आमकां दी सम्या. तुजो आत्मो आमचे आत्म्या ये आमच्या काळजान, आत्म्या ये आमच्या काळजान, आत्म्या ये आमच्या जिवितान, आत्म्या ये आमच्या जिवितान, आत्म्या ये आमच्या घरान, आत्म्या ये आमच्या घरान. आत्म्या ये आमी राखोन, आत्म्या ये आमी राखोन आसाव. देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचे बापा बापा. देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचे. दुनियात करून hallelujah, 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 hallelujah. Jesu बापा मंगळ बापा. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळे आमी समेचे आशिर्वाद घेवया. आशिर्वाद तो आमकां दिता. ह्या वेळार ताच्या आशिर्वादान आमी बरया.